हॅलो गाईज, गुड मॉर्निंग. वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशें आहे तुम सगळीं? बरें आहे न्हू? च्या बीन पिली? हांव आतां च्या पिवपा लागून बसला. इथे च्या केल्या चपाट्यो आनी ती बॉयल्ड एग. आतां च्या पिता आनी मातशें भायर सरपा जाय. च्या पिवन मातशें बाजार करपा वचपा जाय. रॅफिना म्हणपा लागलें बाजारां वचून या खंय कितें जाय तें घेवन या खंय. बरें म्हूण सांगिल्लें मागीर. आनी तेन्ना लागून मागीर फोन केल्लो पावल खंय घर भाशेन. ते कितें काल गाडी धुयलो तेमी कळना सर्वीस सेंटराचेर. ते मागीर वायरिंगा कितें उदक लागला आसता तेमगे कितें तर शॉर्ट जालो खंय तें परतून प्रॉब्लम करतालें. सो आज दाखयता म्हणटा ते व्हरून खंय ते फ्रेंडाक येता आरती. आज खंय व्हरून दाखयता म्हणटा ते चोया मागीर. आनी हांव च्या पिवन वयता मागीर बाजार करपाचें. आजून कोणा सोडलेंय बीन सोडपा वचपा जाय कळना. आनी आज मातशें आसर आसलें ते बोकडांक थिंग भायल्यान बांदपा जाय. भोंवडावपा बीन मागीर घेवन वयता तेमकां. आज च्या पिता ओकेच. च्या पिवन मागीर मेळटा तुमकां. चोय च्या बीन पिवन जाली आनी ड्रॅगन फ्रूट दाखयता तुमकां. पिकला चोय दाखयता. चोय हिंग एक आहा, हे थिंग दोन आहाय आनी बारीक बारीक आनी जायत इलो आहाय चोय. चोय वत कुसलेय हे बीन आतां कुसलेय चड पावस पण. हे थिंगाय बीन ते बारीक बारीक इलो ते कुसलेय. हो चड कोता येना. हो दिवपा जाय बरें कडक. आनीक येयलो आहाय ते सद्या 3 पिकलो आहाय. चड जालें तें आतां कातून उडोवपा जाय. ट्रीम करून उडोवपा जाय सगळें. आख्खो चड आख्खो बँड जालो थंय चड जावन. आतां तेमकां सोडपा लागून बोवाळ घाताय न्हू. वयता सोडपा. बोकड्यां भायर बांदता म्हण आसलो चोयलें जाल्यार पास आनना. हाडल्यान चोयल्या कट आसता तुमकां. बरो आनलो तेमकां सोडपा वयता कोंबे. आनी एक चोय नियो बसून आहा. नियो चोय कितें करता. ओ नियो वयता तेंकां सोडपा. झाड बीन चोय मामीन हो झाड हिंगदलो आहाय पावसा लागून. पावसा पेळ जाताय न्हू ती झाड हिंगांडलो आहाय चोय आख्खी. नाल्यार पेळ जाताय न्हू ती झाडां चड उदक कोता येना तेका लागून. बोकड्यो बीन बोवाळ मारताय चोय. कितें गो कितें जालें आं? हें चोय चोय वयर आसून आहा. हेजे ते लाकडाचे थिंगा बसता आनी थिंगा मुतता ती मागीर व्हडलें करून दवरला. कितें रे कितें जालें? सगळें चोय कितें करून सोंसपा जाय ती आमकें. दोन तांती बीन मेळ्ळा हेंचे गू लागला धुवपा जायो. पावस बरो आनंद आहा सगळे सायडीन सच्चय. ते सायडीन जर तांती दोनी येता म्हणटा जाल्यार पावस बीन येयलो थंय सारको बरो येयलो गांवग्यांनी. थंय थंय कसो पडटा आनी थंय हे सायडीन येयलें. नियो थंय हे सोडना भायर गेलो आसलें. रॅफिना घेवन येयलें तेंकां आतां. थंय दुर्गा भायर वयताय. खंय गेल्ली गो ती? म्हाजी गेल्ली. ताकाय थंडी जाल्या आतां. न्हिगे बरी जाय दिली आतां ताका थंडी जाल्या. आतां ताका मसाज करून दिवपा जाय.
ते बिना वीट येत खंय आकार येत खंय ते हेंगचे आतपतून वचपा वयताय ती आतां जय गेलो गेलो पावस रोकडो वाऱ्याचे वार बरें सुटले न्हू गेलो तिथे आतां रेडी जाले आनी आमचे भायर जाताय आतां बाजारां वचपा ओके तुमकांय दाखयताय बाजार बाजार करून येयली पोपट जालो मगे आज म्हाका आज आतलना बाजार दिसलो थिंग गेले जाल्यार बाजारान थर्सडे आसता तो बाजार हांव चडसो वचना कुंकळे वयतना बाजाराक म्हाका तें खबर ना मागीर थिंग आमगे थिंगा शॉपाचेर गेलें सकयल तेंचे टमाट पियाव लसूण गेला कोथमीर मीठ आनी ते मास हाडा तेंचे थंडी चोय कितकन सुंकत तें आतां रांदताय ओके ते 2 मिनट जाल्यार बात बरें वता आनी ते बोकळा मातशें भायर बांदता वाऱ्या ओके आनी रांदपाक चालू करता मागीर आज पुलाव करया म्हणून तें कांय सुंगटां काडलीं सुंगट घालून पुलाव करया म्हणलें सो कितें जाता तें सांगात तुमकां मागीर सगळें आज कुकींग चालू केलां ते पुलाव करपा तुला सुंगट घालून हंड मारपा तुला आनी ते कोक हाडा तें सगळें लायन दवरलां तें आतां फकत कूक करपाचें उरलां ओके जाल म्हणटा दाखयता तुमकां ओके सुंगटां आनी कोण घालून पुलाव करता दोनी मिक्स घाल जाल म्हणटा दाखयता तुमकां सगळें तेंचें आतां रांदून जालें थंय दाखयता तुमकां थंय पोक इंडोनेशियन डीश ती पोक सांबाल म्हणटा तेका आनी ते पुलाव प्रंच आनी कॉर्न घायले दिताय ओके घेता आतां जेवण जेवण घेयलें आतां आनी आज जेयता ओके जेयता आनी मागीर मेळटा तुमकां आज जेवन बीन जालें आनी भायल्यान येयलो मामीन आतां ड्रॅगन फ्रूट काडा मातशें पिकपा तो पिकल ना हाल बीन सारको पिकतलो आनी कितें आहलो तेंय काडे खंय पावस बीन चोयता बरो आनलो आतां तें बोकळां व्हरपा सोदता हांव थिंगा चोरोवपा बट पावस बरो आनलो मागीर चोयता इवनिंग कितें जाता तें उठलो न्हिदोन मातशें उठलो बोकळा खावड हाडपा वयता बोवाळ मातय हें तें रेफिना थंय भायल्यान आहा कोंपी बसून आहा तेजे बारके पिलां ते वयर बसून आहाय तेजे आनी हे ते सुदाम आनी हिमांशू दोगांनी आहाय भायल्यान खबर मातय आनी ते हाटा हाट थंय नियो आनी येयला नियो आनी चोयटी आनी ते तेका चोयटी कितें जालां सुदामा बुकीत ते आतां थिंग रावन ते दवरलें सो आतां मातशें बोकडां हावड हाडपा वयता हावड बीन येता हे झाडां तळ्याचे हांन कातून घेवन वयताय तेमकां आतां बोकडां लागून जायत खंय ते थोडीशी घेवन वयताय आतां थोडेशें
काण गेला हातून तेमकां आतां खावपाक पावसा लागून करना पावस आनून आहाचे ना तेमगेन कॅनलाचे वयता आसलो आतां हें घेवन घराक वयता आमी घर पावले आनी पावस बीन येयलो ते सायडीन उबो आहाय आमी हांवान सुद्दां मातशें आवड बीन इथं हिंगा आहा तेंगेली गायला ना पावस पड म्हण हिंगा रावलाय सायडीन तेजे शेडी रावलाय हिंगा बरो येयला सारको पावस हिंगा रावताय मातशें आनी ते आवड बीन घाताय ओके आतां ते गोणी बीन आवड ना चोवपा जाय थिंग वचोन चिंततालो सकाळ वचोन न्हंयको वचोन पागेर मान आनी घातो म्हण कितें मेळटा जाल्यार चोयता कितें जाता तें पावस गेलो जाल्यार मागीर वयतलो ओके इचय आवड बांदिल्ली तेंका आतां हातायचंय तेगांनी कितें करून ती वयर बांदल्या मातशें उबो रावन खावपा लागून अशें करून गेले जाल्यार बरें खाताय ती नाजाल्यार वेस्ट कोताय ते खाताय आतां हिंगा नुस्तें व्हरपा लागून गोणी लागून चोया कितें मेळटा जाल्यार आज नुस्तेकार मेळना म्हाका सो तेका लागून हांव येयला हिंगा चोवपा न्हंयको कितें मेळटा जाल्यार चोयत ते हिंगा मातलो नाजाल्यार मागीर दुसरे सायडीन मातलो सो थंय उदक चड आहा हेचें चोवपाचें कितें पड जाल्यार ओके सांगता मागीर दाखयता तुमकां ते दोन मेळायचे ते Be
nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Stars, I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest, blow the smoke through my cigarette. City lights looking fine, and I know this is my time now. I'm gonna be myself, or I could be someone else. सगळ्याचे केर पडा केर किती व्हडली तिचे केर ती कांट्यांची. ते कांट्या ती बरं लागता खावपा. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out. So try not to hold me down, feel alive. घर पावले ते नुस्त्या ते मोठे हा ते म्हाका दिता कळना आनी बारके मागीर ते खावयता दोनी. ओके ते घायल ते खावपा घेवन बसून आहा ते खाता ते आतां बीन ते रावताय ते बीन हावडे गायली हांव मातशें न्हांवता व्हडलें जाल्लो समजा न्हांवता. ओके सुदाम बायलें आहा बसून ते न्हांवन च्या बीन पिलो गरम गरम च्या पिलो आनी आतां हांव आनी रेपिना भायर जाय. हिमांशू आनी सुदामा आपयलें यो म्हण बिस्ती पासय मान या म्हण. सो खबर ना येता जाल्यार चोवपा जाय. ओके मागीर येता जाल्यार सांगता तुमकां हांव ते रेपिना आनी हांव सद्या भायर जाय. हो चोय सुदाम येता चोय सूट बूट घालून खंय काजरा वय दिसता तो म्हाका. खंय रे सुदाम बरो वगत लागलो मरे तुका. काम आशिल्लें. ओके या मरे. ओके खंय काजरा वयता कितें तूं सन बिसन येयलो म्हण सारको. ओके ओके चल या. Look at these beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars, I wanna. आत मार्गां पावली आनी चिरलसा वयता आमी आयस्क्रीम खावपा लागून. थंडी जालो आहा बट आयस्क्रीम खावपा या खंय सगळीं सुदाम बीन येयलो सगळीं येयलें आतां आमी वयताय आतां आयस्क्रीम खावपा लागून. हेचें येदीक नॅचरल्सां आतां वयताय भितर आनी दाखयताय तुमकां. Trip to Mars, nothing can break me, no, nothing can break me. Stars, I wanna drive a faster car. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars, I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. A trip to Mars, nothing can break me.
पावस येयला ते सुद्री गाडी व्हरली सुद्री गाडी ते हा थिंग पयसा बरी पयसा आतां मातशें पावस वचपासून रावते आनी मागीर वयतली पावस गेले म्हणटा वयतले ट्रॅफिकाची अजून काबार जाल्ली ना ती सगळ्यांनी खायली ती आतां तोंडी जात जाल्यार खबर ना ते जात ते आनी मातशें पावस गेले म्हणटा मागीर वयतली Be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna be myself, I'm gonna be someone else. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. Try not to hold me down, feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars, I wanna ते घर पावलं सुदामान हे माणसं बीन गेले आनी आतां नियो येयला हय कितें सांगत तो आतां जेवण घायलें ताका घालपाचें सो आतां हांव न्हांवलो आनी रॅफिना न्हांव पावला हांव उडून न्हांवन भायर सरलो न्हू रॅफिना न्हांव पावला ते न्हांवतले सो आय होप तूं म्हाजे ब्लॉग लायक जाला आसतलो ब्लॉग तर लायक केला कमेंट करे शेअर करे लायक करे आनी कोणा चॅनलाचें न्यू आसतलें सबस्क्रायब करे सो फाल्यां मेळटा तुमकां दुसरे व्हिडिओचेर टील देन टेक केअर बाय बाय गायज